जून म्हयन्यांत गोंयांत G20 शिखर परिशदेच्या 5 म्हत्वाच्या बसकांचें आयोजन केलां. ह्या बसकांनी स्टार्टअप, वित्त, लेखा परिक्षण आनी पर्यटन सारक्या विविध विशयांचो आस्पाव आसतलो. आनी जगांतल्या मुखेल अर्थवेवस्थांतल्या प्रतिनिधींक एकठांय येवपाची आनी संवादांतल्यान जागतीक समस्या आनी आव्हानांचेर मात करपा विशीं सहकार्य करपाची संद मेळटली. ह्या बसकांचे फाटभुंयेर गोंय सरकारान निमंत्रीत प्रतिनिधींक आपली समृद्ध संस्कृती आनी आदरातिथ्याचो खाशेलो अणभव दिवपा खातीर विशेष उपक्रमाची येवजण आंखल्या.